A leopard was successfully rescued in Kankona after it accidentally fell into an open well. Forest officials and rescue teams rushed to the spot and safely lifted the animal out, preventing a potential tragedy. The incident has once again raised concern over unsecured wells in the region. रातचे 12 आमचे RFO अनंत वेळपाक कॉल येयलें. सो ते रातीच्यान ते रेस्क्यू टीम हांगा आसले. सो आतां 1:30 आमी परत हें करून तो रेस्क्यू केलो. आनी ती बांय आसा ती ओपन आसा, ताका कांयच कवर ना. सो तेंचे पेट्यार घेतलो आनी तो धांवपाक पळयता तो बांयक पडलो. दुसरे म्हळ्यार अर्जन सगळी फॉरेस्ट एरिया आसा मुखार. सो इट इज अ हॅबिच्युअल, हांगा हॅबिटेट आसा. पूण ह्या बांयकवाल्याक सांगूं सोदता तुमी? सांगला ताका ऑलरेडी बांयक मातशें कवर घाल म्हणून, पॅक कर म्हणून. पूण नाल्यार आनी अनर्थ घडपाक शकता न्ही? आनीकय कितें मागीर पेटी बिटी आसा म्हणटा खंय कितें जालें जाल्यार आनी कोणूय पडलें जाल्यार तेंचे बरोबर पडलें जाल्यार आनीकय पडटलें मागीर. तुमचें नांव कितें? मिंगल फेर्नांडीस ACF. प्लस पिसोणेचे स्टाफ आसा. आनी स्पेशल थँक टू परेश सर, इज ऑल द वे फ्रॉम फोंडा हांगा येयलो. दुल्लगाड लोलये काणकोण गोवा हांगा एक बिबटो वाघ रातचो 2 सुमार एक कुत्र्याक घेवन हांगच्यान वतालो आनी वतना ताका अदमास आयिल्ले नासल्यान तो सकयल बांयक पडलो. तर ही बांय जी आसा ती जमीन लेवलाची आशिल्ल्या कारणान आनी बरीच डीप आसा. ताका अदमास आयिल्ल्यान तो कुत्र्याक घेवन सोमतो बांयक पडलो आनी ताजे नंतर गांवच्या लोकांक कळ्ळें. तेन्ना गांवच्या लोकांनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक फोन केलो आनी ताजे नंतर फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे हांगा लोक घेवन भरपूर त्रास काडून तांणी आतां वाघाक जवळ जवळ 2:30 सुमार सांजचो भायर काडिल्लो आसा. वाघ बरो सेफ आसा. आनीक प्रॉब्लम हांगा कितें आसा की जी बांय आसा ती बांय मातशी हायटीन बांदून काडपाक जाय 1 ते 1.5 मिटर. ना जाल्यार अशें वाघ किंवा गोरवां परत पडटलीं. भितरल्यान म्हायती मेळिल्ल्यानुसार हाजे पयलीं तातूंत एक खंय बैल पडिल्लो अशें म्हूण कळटा. आजकाल कितें जालां, आयज सगळे दोंगर विकपाक काडल्यात, काही दोंगर विकल्यात. IT, NIT किंवा फिल्म सिटी ह्या सारखे व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट दोंगरार हाडूंक सोदतात आनी ताका लागून दोंगरावयलीं जनावरां जी आसात ती गांवांत येवपाक लागिल्ल्या कारणान गांवांत लोकांक आतां भितीचें वातावरण निर्माण जालां आनी कोणीय ल्हान भुरगो भायर बसल्यार हे आतां वाघ आक्रमण करूं शकतात. कारण गांवचे मनीस रानांत गेल्ल्यान रानांतलीं जनावरां गांवांत येवपाक लागल्यात अशें लोकांनी आरोप केला. त्याच बरोबर खंय तरी सरकारान ही रानां बिनां विकपाक सुरू जाल्यात ती खंय तरी स्टॉप करचें. दोंगर बिंगर कोसळपाक लागल्यात ते खंय तरी स्टॉप करचें. ना जाल्यार हो अनर्थ आसा तो घडत रावतलो अशें आतां लोक उलोवपाक लागल्यात. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.